मोगाल इश्टानो, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता. कुशलकायेच्या नादान भरून तुमकां सगळ्यांक ह्या कुशलकायेच्या मेळाव्यान माय मोगाचो येवकार. विवा गोंयकारा ह्या कार्यावळीन आमी तोखणाय करूंक सोदतात त्या त्या हुशार कलाकाराची जाणे आपल्या गुणा वरवीं आमकां सदांच खुशाल दवरल्यांत आनी आमचो भांगाराचो कोंकणी पाल्क वयर उखलून दवरला. जावं तो एक एक्टर, रायटर, डायरेक्टर, संगीतकार व तियात्र माचेर हेर वस्तू सांबाळपी, स्टुडियोंत वावुरपी, व्हिडिओग्राफर आनी आदी. गुण जावन आसा देवान दिलेले एक फुकट देणे आनी हे देणे आमी उजार करूंक जाय. आयज मनीस जायतो फुडें पावला आनी आमची जबाबदारी जावन आसा तांच्या ह्या गुणाची तोखणाय करूंक. तुमच्या सेवेक हांव तुमचे होस्ट मीना गोयस. इश्टानो, आयज आमच्या सांगाताक आसा एक बरे एक्ट्रेस जाणें जायत्या तियात्रांनी वावर करून कोंकणी माची उखलून दवरल्या. जायत्या तियात्रांनी तें दिसती पडटा. जाणा जावया ताची स्टोरी कितें आसा पळय ती, ताची ही जर्नी कशी आसा पळय ती. येवकार दिवया बाय आलोमा. बाय आलोमा, हे आमचे कार्यावळीन तुका माय मोगाचो येवकार. थँक्यू तुका मीनाबाई, तुवें म्हाका आपयलें देखून तुका थँक्यू. बाय आलोमा, तुका स्टेज नेम बा कितें आसा दुसरें? ना, म्हाका आनी स्टेज नेम बाय कांय ना, जस्ट अलोमा. ओके. तियात्रीस कशें जालें तूं? तियात्रीस जावपाची म्हाका आवड आसली ल्हानपणींतावन. 9th स्टँडर्डाक आसलें तेन्ना तावन म्हाका तियात्र खूब आवडटालें. लायक हांव ल्हानपणींतावन तियात्र पळयत आयलां आनी म्हाका तियात्रीस जावपाची एक उमेद आसली, आवड आसली. कित्याक आमच्या फॅमिलींत म्हज्या मामीचो माम ते तियात्रीस आसले. सो ऑलरेडी फॅमिलीन तियात्र रोगपांत आसा. सो म्हाका हांव म्हज्या डॅडीक सांगत आसलें म्हाका एक्टींग करपाक जाय, म्हाका तियात्रान वचोंक जाय. पूण यू नो पेरंट्स तांकां मातशें आडकूळ जाता, स्पेशली चेडू आसा. या सो एक चान्स मेळ्ळो म्हज्या फ्रेंडाक. चिल्ड्रन्स कॉम्पिटिशन जाता तातूंत साल्वादोर आफोन्सो जोसन तांच्या तियात्रान ताका चान्स मेळ्ळो. आनीक ताका डिफिकल्टी आसली कोंकणीन उलोवपाक. सो ताणें ताच्या मामीक सांगलें हांव कांय कोंकणी उलयना, हांव इगोर्जेंत आमचे क्रिसमस प्लेज आनी न्यू इयर प्लेज कितें आसतालें तातूंत पार्ट घेतालें. सो ताणें सांगलें ताच्या मामीक आलोमा आसा, सो ताका सांगुया. सो ताणें म्हाका सांगलें. हांवें डॅडीक सांगतो, डॅडी फाटीं फुडें जालो. बट देन ताणें ताका सोजमावन मागीर हांव साल्वादोर आफोन्सोच्या तियात्रान भितर सरलें, चिल्ड्रन्स कॉम्पिटिशन. हांगासान तुजी तियात्राची सुरवात जाली? होय, इन 2014. सो उपरांत जायते तियात्र मेवले. उपरांत हांव तियात्र साल्वादोर आफोन्सोचो तियात्र जातूच म्हाका एंटनी दे अंबाजीन ऑफर दिली ताच्या खेळ तियात्रान नाचोंक. मागीर ताच्या तियात्रान आनी उपरांत जायते तियात्र, पाश्काल द चिकाली, सी डी सिल्वाक हांव नाचलां. मागीर आगोस्तिनो कॉमेडियन आगोस्तिनो ताच्या तियात्रान हांव नाचलां. जायते. मागीर उपरांत हांव आतां जॉन डी सिल्वाक आसा फॉर नाव. आनीक कॉमेडियन ब्रायनाक नाचलां हांव, पाल सुआरेसाक नाचलां. ऑलमोस्ट जायते आमचे डायरेक्टर आसा तांकां तूं जायते डायरेक्टर आसात. आतां उगडास एक्टिंग करून आयला. खेळ तियात्रान वावर केला तुवें? खेळ तियात्रान वय 1 वर्साक. ओके. आनीक तुमच्या बरोबर लास्ट इयर तो कसो विसरूंक जाता. खेळ तियात्र आनी तियात्रामध्ये डिफरन्स कितें दिसलें तुका? खेळ तियात्र आनी तियात्रामध्ये लायक यू से तियात्र आमचे एक पड्डो जालो. ओके. मागीर कांतरां, मागीर हांव जरी तर पड्ड्यान आसा आनी उपरांत कांतार आसा, देन म्हाका ब्रेक मेवता. मागीर रेस्ट, इट्स लायक रेस्ट मेवता, एक ब्रेक आसता. खेळ तियात्रान कितें जाता, तूं एक पार्ट करता, एक सीन करता, ताच्या फाटल्यान कॉमेडी जायन रोखडी तुका आनी एक सीन आसता.
कंटिन्यू. सो आनी तुका खबर आसा त्रास कितले पडटात ते. आनी एक प्ले आमची एक फूल 3 पार्ट्यो जाले म्हणटच रोखडेंच आमकां दुसरे कडेन धांवूंक जाय. सो म्हणूंक सोदता तूं तियात्र बरें बेस्ट. तियात्र बरें आनी खेळूय बरें. कित्याक खेळांत आमी सगळीं बाराबोर आसतात आनी त्या वक्ताक ओय जाता टायर्डनस जाता. कित्याक 3 दीस न्हय पूण आदी खेळ स्टार्ट जावचे पयलीं कार्निवल ताचे आदीं 10 दीस 5 दीस आदीं स्टार्ट करतात. ते टायर्डनस आसता पूण दोनूय आय विल से दॅट बरें खेळ आनी तियात्र बरें. तियात्रिस्त जावचे ते जर्नी आसा तुजी तियात्रिस्ताची तेन्ना स्ट्रगल बा कितें जायते जाल्यार आसतले. स्ट्रगल आय विल नॉट से स्ट्रगल. म्हाका स्ट्रगल तशें जावंक नात. इजी वे प्लॅटफॉर्म मेळलोलो. इजी वे म्हणूंक जाता इजी वे बट नॉट दॅट इजी. कित्याक हांव स्टार्ट केलें तियात्र मेवलें म्हाका बट देन आफ्टर दॅट म्हाका मातशें ब्रेक मेवलो. ब्रेक घेतलो आनी मागीर चड तियात्र करूंक ना हांवें तशें. पूण आतां रेकग्नायज कोत्तात लोक आतां बट चडशें न्हय. आतां तूं सर जॉन डिसिल्वाच्या तियात्रांत आसा. ताच्या तियात्रांत आतां कितलीं वर्सां जालीं. आतां ताच्या तियात्रान हांव लागलेलें बिफोर कोवीड. दॅट वॉज आय थिंक 2018 or 19 कितें 18 दिसता. तेन्ना साकून आसा टील डेट जॉन डिसिल्वा आसा. हेर दुसरे एक्टर्स आसतात आमच्या सांगातात तांचे सगळे तुजो तांच्या वांगडा कॉम्बिनेशन तांचे सांगाताक यू नो तांचे सांगाताक एक्टर्सां सांगाताक हांव आय एम व्हेरी फ्रेंडली. हांव सगळे सांगाताक बरे भाशेन उलयता बरे भाशेन वागता. सो केमिस्ट्री आनी ती ऑटोमॅटिकली उलयता आनी फकाणां कोत्ता तेन्ना आमची सगळे स्टेजीर सगळे केमिस्ट्री सगळे दिसता. बिसायड्स तियात्र तूं आनी कितें कोत्ता. वय हांव एक प्रायवेट फर्मान जॉब कोत्ता. सो एज अ बिलिंग क्लार्क. सो सायड बाय सायड तियात्र. मॅनेजर खूब सपोर्टीव सो म्हाका मेवता करूंक तियात्र आनीक जॉब. डिफिकल्टीज जायना. डिफिकल्टीज जाता केन्ना बट आय मॅनेज कोत्ता. सपोज तियात्र आसा आनी कामूय अर्जंट पडलें सो तेन्ना कितें कोत्ता मागीर. तेन्ना हांव करता एडजस्ट करता. म्हजो मॅनेजरूय सपोर्ट कोत्ता म्हाका. तो थोडें कितें काम आसा तें आपूण कोत्ता म्हजें. सो त्या भाशेन आमी एडजस्ट कोत्तात. कितें तुका मोटिवेट अशें कोत्ता तियात्र फिल्डान मुखार वचून. तियात्र फिल्डान मुखार वचूंक मोटिवेशन म्हणजे यू नो लोकांचो रिस्पॉन्स. जेन्ना हांव स्टार्ट जालें तियात्रान तेन्ना म्हजे मामी डॅडीक सगल्यांनी प्रेज केलें लायक तुजें चेडूं बरो वावर कोत्ता स्टेजीर बरें कांतार म्हणटा बरें एक्टींग कोत्ता. सो दॅट इज लायक अ मोटिवेशन ऑडियन्सांतल्यान मोटिवेशन जाता दॅट आमी कितें तरी कोत्तात लायक टू मेक आवर पेरंट्स प्रावड आनी टू डू समथींग फॉर आवर सेल्स. सो ते मोटिवेशन घेवन हांव फुडें वयता एवरी टायम. स्टार्टींग फॅमिली मातशें जाताली बट आतां तूं बरें उंचल्या पावंड्यार पावलेलें आसा. सो आतां कितें फॅमिलीचो रिस्पॉन्स आसा तुका. फॅमिलीचो रिस्पॉन्स ती म्हाका सांगतात आनीक घे तियात्र आनीक घे. पूण म्हाका समटायम्स केन्नाय जॉबाक लागून मातशे त्रास जातात पूण म्हाका जाय ते भाशेन हांव घेता तियात्र. तियात्र जेन्ना तुका स्क्रिप्ट दिता डायरेक्टर तयारी कशी कोत्ता तूं ही सगळी. तयारी आमकां पयलींच आमचो जॉन डिसिल्वा तो आमकां आदींच फुडें दिता लायक म्हयन्या पयलीं स्टार्ट रिलीज डेट जावचे पयलीं म्हयनो. सो तेन्ना सावन आमी फर्स्ट हाफ घेतात सेकंड हाफ घेतात. आनी म्हजें प्रॉब्लम म्हणल्यार म्हाका स्क्रिप्ट दिली म्हणटच म्हज्यान घरा आसतना म्हज्यान बाय हार्ट करूंक जायना. तें प्रॉब्लम म्हजें. सो जेन्ना आमची फर्स्ट रिहर्सल आसता तेन्ना एक्टरा बाराबोर म्हजें बाय हार्ट जाता. म्हाका फॅमिली विचारता कशें तूं बाय हार्ट कोत्ता. केन्नाय हांव सबस्टिट्यूशन रोल्स घेता केन्नाय हांव दुसरे तियात्र पासून घेता
मागीर म्हजी फॅमिली म्हजी फ्रेंड्स म्हाका विचारतात इतले तियात्र कशें याद करता तूं इतले तियात्र कशें उदास येता तुका हांवें म्हणलें इतलीं वर्सां जालीं आतां तियात्रान आसा हांव सो बाय हार्ट जाता म्हाका स्टोरी एकदा गोमली म्हणटच गोमली म्हणटच ऑटोमॅटिकली हय सो तातूंत तूं कांतारां बा आसतात कांत असतात वय सिन्स तूं रोल करता म्हणटकच कांतारां असतात हे सगळें बराबर शिकोंक जाय आसता तूं कामाक वेता असो टायम एडजस्ट जाता तुजो टायम एडजस्ट जाता केन्नाय कामाक लेट जाता आनी कामाक सावन घरा वेता म्हणटच चड लेट जावन हांव मागीर टायर्ड जाता एका फावटी हांव न्हिदता सो बट समटायम्स आय गो हांव वेता हांव स्क्रिप्ट घेवन बसता कांतारा बाय हार्ट करता केन्ना केन्नाय ऑफिसान वेता आनी कांतारा म्हणटा म्हजी डायलॉग्स बाय हार्ट करता म्हजो मॅनेजर म्हाका पळयता आनी म्हाका म्हणटा पिशे बा जावं ना गो बट हांव मागीर सांगता ओके हांव स्क्रिप्ट बाय हार्ट करता म्हजी म्हणून कांतारा मातशें डिफिकल्ट आसता शिकोवप मातशें स्क्रिप्टी येवन कांतारा मातशें सो सिंगिंगा आर्टिस्टान तुका कोणे आदार बा कितें केला सिंगिंगा वाटेन म्हाका जायत्या सिंगरांनी आदार केला एक्चुली आय थिंक फर्स्ट हांव कांतार साल्वादोर आफोन्सोच्या हितून कांतार म्हणटालें तेन्ना ताणें म्हाका खूब सपोर्ट केला म्हूण तूं केन्ना इसरतालीं आमी पूण ताणें म्हणलें कांय ना तूं वच तूं म्हूण नो प्रॉब्लम सो ताचे फाटल्यान लॉट ऑफ सिंगर्स हांवें कांतार म्हटलां विक्टर डिकुन्या बरोबर मागीर आमचे कांत म्हटल्यात पाश्काल आमचो पाश्काल मागीर इवन आमचो आतां स्वर्गीय मार्कीस सो जायते जाणांचे सांगता स्टेज फियर आसोंक ना तुका स्टेज फियर स्टार्टींग आसलो म्हाका स्टार्टींग आसलो पूण मागीर संवय जाता जाता मागीर तो स्टेज फियर वयता केन्नाय शो रिलीज जावपाक जेन्ना रिलीज डेट आसता तेन्ना शो रिलीज जावचे पयलीं हांव स्टेजीर वयचे पयलीं म्हाका स्टेज फियर आसता पूण मागीर स्टेजीर पावोन म्हजे डायलॉग्स हांव जेन्ना म्हणटा तेन्ना म्हजो सगळो फियर वयता सो स्टार्टींग जेन्ना स्टेजीर पावचे आदी तेन्नाच तुजो तेन्ना मागीर ना ओके बिसायड्स आतां तियात्र करता आमकां केन्ना एक सुट्टी मेवता सो ती हॉलिडे कशी यूज करता तूं हॉलिडेज मोस्टली आतां काम करता म्हणल्यार म्हजे कामाक आख्खो दीस वेता आनी केन्ना केन्नाय आय गो फॉर आउटिंग्स म्हज्या फ्रेंडा सांगताक म्हज्या फॅमिली सांगताक आमी वेतात भायर अशें करून भोंवपाक जायते रिप्लेसमेंट शोज बा केल्यात तुवें केल्यात हांवें जायते ऑन द स्पॉट अशी स्क्रिप्ट मेवता रिप्लेसमेंट म्हणटकच वखदारूच सांगतात म्हजो एक रिप्लेसमेंट कर म्हणून आमचे सिजनाक शो आसता तेन्ना एक म्हयनो आदींच ती स्क्रिप्ट मेळना ना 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 तशें मेळना सो तेन्ना तूं तयारी कशी करता तेन्ना हांव दीस रात एक आतांच जॉनाचोच जाल्लो म्हाका जेन्ना हांवें ताचो फर्स्ट शो केल्लो तेन्ना देर वॉज अ प्रॉब्लम ताचे एक एक्टर येवंक ना सो तांचो फाल्यां रिलीज म्हणल्यार ताणें म्हाका आयज रातीक दिल्ली हा तूं आसलें आयज रातीक स्क्रिप्ट दिल्ली सो हांव रातभर घेवन बसलें ती स्क्रिप्ट रातभर आनी कशें तरी हांवें बाय हार्ट केली तें जाता ऑटोमॅटिकली जेन्ना तुका स्टोरी कळटा तेन्ना ऑटोमॅटिकली तुका बाय हार्ट जाता या बट एक एकदां अशें आसता तियात्र पळोवंक पावना तो डायरेक्टली तो शो करूंक जाय आसता सो तेन्ना आडकोड्यो येतात पूण आमचे हेर एक्टर्स आसता ते खूब सपोर्ट करतात म्हाका डायलॉग्स केन्ना प्रॉम्प्ट करतात भिये नाका म्हणटात जातले सो प्रॉम्प्टिंगाचेर एक्चुली चडूय हांव पातय ना बट जाता घेता तेन्ना कितें उतरां घेवन मुखार वचोंक जाता एक्चुली एक्टींग हांव कितेंय करून करता बट सिंगींग म्हाका तो फियर आसा सिंगींग इज ओके बट हांव म्हणटा प्रॉम्प्टिंग चडशी घेवंक वचना बट आय स्टील कसले रोल अशें करूंक तुका चड आवडटात
चडशे म्हाका आतां ट्रॅजेडी रोल्स, नेगेटीव रोल्स म्हाका मेळोंक ना. 2-3 फावटी मेवला म्हाका नेगेटीव रोल्स, बट आय एन्जॉय मोर ट्रॅजेडी रोल्स. कित्याक लोकांक रडोवपाक रडोवपाक केन्ना लोकांनी येवन सांगला तुवें तुज्या रोलाक हांव रडलें? सांगला Incident घडला कितें? होय घडला, सांगला म्हाका. एक आमचो आय थिंक 2 वर्सां फाटी 1 वर्स फाटी जॉनाचोच तियात्र आमचो राया आहलो. तेन्ना एका फादरान सांगला म्हाका, बाय तुजो लास्ट डायलॉग जाताना हांव रडलो म्हणून फादरान सांगलें, आनी जायते लोकांनी येवन अप्रिशिएट केलें म्हाका. एकदम बरें भोगता न्हय जेन्ना ऑडियन्स भितर येवन सांगता बरें केला. तितली आमची उमेद अशी वाडटा. जायते लोकांक हांसयता रडयता तूं, सो ट्रॅजेडी करूंक चड लायक जाता. होय. कॉमेडी बा केन्ना ट्राय केल्या? कॉमेडी हांवें ट्राय केल्या, पूण कॉमेडी म्हज्या लागीं जायना. कॉमेडी हांवें एंटनी दी अंबाजीच्या शोवांतूच ट्राय केल्ली, पूण कॉमेडी जाताना म्हजें एक प्रॉब्लम, हांव हसोंक लागता स्टेजीर. पूण कितेंय करून हांवें कंट्रोल केलें, हांवें केलो तो शो. आनी एनीवेज आमी खेळान देखून कॉमेडी लास्ट पार्ट कॉमेडी आसता, आनी आमी बराबर केलें म्हणून तूं जाणा कशी केली ती. जेन्ना स्टेजीर तूं परफॉर्म करता सडनली एकदा आमी ब्लँक जातात. असलो इन्सिडंट बा कितें घडलेलो आसा? जायते फावटी जाला, जायते फावटी. हांव एक फावटी कांतरां विसरलां. डायलॉग म्हाका प्रॉब्लम ना, पूण कांतराक म्हाका चड प्रॉब्लम. हांवें सांगला ते भाशेन कांतराक जायते फावटी विसरलां हांव. बट हांव कितें करून डायरेक्टराचे मोटिवेशना वयर लायक दे मोटिवेटेड मी, लायक आसूं कांय जायना. पूण म्हाका भितरल्यान भितर खातारले लायक तांचो शो, तांचें कांतार पेड्यार कशें जालें म्हाका लागून. बट म्हाका ते येवन सांगताले कांयच जायना, जालें तें जालें, यू कॅन बाय हार्ट लेटर. हीच डायरेक्टराची उतरां जेन्ना आमकां मेवता एकदम बरें दिसता. ओके, इतले तूं म्हणटा कांताराक भिता म्हाका दिसना तूं कांताराक भिता म्हणून. म्हणटच आमच्या ऑडियन्सांक एक 4 लायन्यो तुज्या कांताराच्यो म्हणून दाखय. ओके, आमच्या लास्ट तियात्रान जॉन डिसिल्वाच्याच तियात्रान सुकोर दे सांताक्रूज हाणें बरयल्लें एक थोडो वर्स कोरस हांव म्हणटा. म्हजो सोलो आहलो तो. सो येवकार तुका दिवून गोपान ते आपयता, मोग मोय पासता कोण गोपान घेवन खेळयता, जिवीत सगळ्याचें पोरमोर दिवन नेटयता, शांतिकायेचो संदेश पाठयता, दुस्मानकायेच्यो साखळ्यो ते सोडयता, मोठ्यान उलो मारून न्हिदलेल्यांक उठयता. ओ गोवा, ओ गोवा, गोवा तूं आमची माय, सगळें तूं आमकां दिताय, मागलेलें तुजें ताय, पुता धुवांक मोय पास दिवन दवरताय तूं एकठांय, गोंयकारांक गोवा माय, सुखान भरलेली बाय ओ गोवा. कितले बरें म्हणटा तूं. थँक्यू. वेल्यान म्हणटा भिरांत दिसता म्हाका आयज पासून कांतार म्हणून म्हाका भिरांत दिसता. पूण केशे भाशेन कशेय तरेन हांव बाय हार्ट करून हांव म्हणटा. एनी टूर कितें इंटरनॅशनल टूर ना अजून पासून मेळोंक ना म्हाका. इंटरनॅशनल टूर मेवलोलो, बट जस्ट अ स्लायट प्रॉब्लमान लागून म्हाका वचोंक मेळोंक ना. ओके, आमची आतां जायती मुवीज बा कितें जाता, खंयच्या मुवीन बा चान्स पडला? मुवीन वय चान्स पडला. एक बारीकशे 1-2 डायलॉग्स म्हणपाक आमचो जॉन डिसिल्वा ताणेंच अप्रोच केल्लें म्हाका. एक धाकटोसो रोल आसा लायक अ ज्युनियर आर्टिस्ट. सो पेद्रू पोदेर त्या फिल्मान. एक्सपिरियन्स कसो आसलो तुजो? एक्सपिरियन्स फिल्मांत इज तुजो फूल डे थंयच वता. एक शॉट घे, मागीर तो शॉट बरो ना जाल्यार दुसरो शॉट घे, हो एंगल घे तो दुसरो एंगल.
चड टाइम जाता बट इट्स नायस फिल्म्स म्हाका करूंक लायक आवडटा चान्स मेवल्या पुरो म्हणून मेवतलो ऑफकोर्स इतले बरे एक्टर तू चान्स मेवकूच जाय म्हणटच फिल्मानूय तुजो वावर आसा जायतोच ऑलराउंडर जाले तू फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा तुजे फ्युचर प्लॅन्स सांगूंक जायना कंटिन्यू करूंक तियात्रान एक्चुली म्हाका लायक तियात्रान एक्टींग करूंक सो म्हाका कंटिन्यू करूंक जाय मे बी मागीर काजार जावन म्हज्या भुरग्यांकूय हांव सांगतली बरो मुखारलो फ्युचर प्लॅन करून दवरला ओके सो जायते चिंतून दवरला तुवें केन्ना चिंतला तियात्र काडूंक तियात्र काडूंक ना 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 तियात्र काडूंक इज अ बिग हेडेक सॉरी तुवें खेळ तियात्र काडला तुका खबर आसा कितले त्रास पडटात ते आनी तियात्र काडूंक डायरेक्टरांक चड खूब त्रास पडटात आय रियली हॅट्स ऑफ टू ऑल द डायरेक्टर्स ऑल द रायटर्स डिरेक्टर्स तांचो वावर तांचो स्ट्रगल तांचो हार्डवर्क ते चड आसता रियली अशें ना काडचो ना म्हणून हात वयर काडी नाका एक दीस काडटले तू उगडास उपरांत भुरगीं आसा तांकां हाडूंक नाका तियात्रान हाडटले पळोवया बट म्हाका प्लॅन्स अशें ना तियात्र काडूंक पूण फ्युचराक कितें जाता तें पळोवया कोण असो आर्टिस्ट आसा तुजो जाका तू फॉलो करता लायक ताचे भाशेन ताचे एक्टींग शिकोवंक ओ कितें हांव म्हजें एक एवरी आर्टिस्ट जी प्रोफेशनल्स आसतात तांकां पळोवनूच हांव शिकलां जावं आमचें स्टार्टींग म्हाका मेवलें आमचें चित्राबाय इवन साल्वादोर आफोन्साची मिसीस आमचें नासिया सो ती प्रोफेशनल एक्टर्स चित्राबायन म्हाका खूब हेल्प केला फर्स्ट हांव खेळांत आसलें तेन्ना एंटनी दी अंबाजी तातून डायलॉग डिलिव्हरीज ते चित्रा आनीक कॉमेडियन एस्टन आसलो तो आमकां खूब हेल्प करतालो सो तांचे वरवीं डायलॉग डिलिव्हरी कशी करपाची कशें उबें रावपाचें खंयच्या डिरेक्शनान उबें रावपाचें तें खूब हेल्प केलां जायतें हांव सगळे कडच्यान थोडें घेवन हांव शिकलां सो जायतो एक्सपिरियन्स घेतला तुवें सगळ्या कडच्यान बाय अलोमा रिसंटली तुवें इरिन्योचो तियात्र केला आयकलां जायते त्रास पडटाले म्हणून ड्रेसिंगा वाटेन वय पडटाले जायते त्रास पडटाले कित्याक आमच्यो एका फाटल्यान एक सीन आसताल्यो सो एक 3 सीन त्यो कंटिन्यू आमकां आंतोनेत आसलें बाय आंतोनेत आनी हांवें सबस्टिट्यूट केल्लो सो तें आनी हांव धांवन एका फाटल्यान एक कॉस्ट्यूम चेंज 3 सीन कशें करून केल्यो आमी तांकां चड त्रास कित्याक ती कंटिन्यू स्टार्टींगसून आसली न्हू सो हांवें फकत 3 शो केले ताचे सो त्रास पडटाले बरेच त्रास पडटाले कसलो इन्सिडंट तुजे सगळ्यांक घडला स्टेजीचेर जो तुका उगडास सुट्टलो फनी ओ जायते इन्सिडंट्स आमी आमची ट्रेजेडी सिरियस रोल्स करतात तेन्ना आमचे दुसरे एक्टर्स जे तांचो डायलॉग आसना त्या वक्तार ते आसोवपाक ट्राय करतात लास्ट तियात्रान पासून आमच्या जॉनाच्या तियात्रान हांव लास्टाक एंडिंगाक एक पिशें कशें जातालें सो हांव थंय बसून म्हजें एक्टींग करतालें थंय आमचो दुसरो एक्टर येतालो अलोमा समोसा हाडल्यात मुगो आनी कितें हाडल्या मुगो ड्रिंक्स हाडल्यात मुगो अशें करून स्लो सवका आमचे तशे इन्सिडंट्स जातात जायते फावटी पिशाचो रोल म्हणटकच आनीक बेनिफीट कसो तुका हांसल्यारूय लोक पिशेच म्हणटलो आनी तुजे खेळांतूय हांवें तसलोच एक रोल केलो ओके कोणी असो आसा जाका तूं दिनवासूंक सोदता हांव सगळ्या आमच्या डायरेक्टर्स एक्टर्स सिंगर्स सगळे स्टेजीचेर वावर करता तांकां सगळ्यांक म्हाका सपोर्ट केले म्हाका हेल्प केलें जेन्ना हांव न्यू आसलें तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणूंक सोदता कित्याक एके वाटेन न्यू कमर्सांक तांकां ट्रेन करचें पडटा
तांकां सांगचें पडटा दाखोवचें पडटा आनी ताणें खूब त्रास काडले ताका लागून सगल्यांक थँक्यू व्हेरी मच. बरें एक्टर तूं म्हणटकच डायलॉग्सूय बरी बरी आसतली तुजे सगळे. डायलॉग्स बरी आसात. आतां कितले तियात केले उगडास येना. एक तरी डायलॉग उगडास आसतलोच तुका. होय लास्ट आमचो तियात जालो तेच डायलॉग म्हणटा आमचे कसले सेलिब्रेशन आसता तेन्ना आमची सोयरी शेजारी इश्ट मित्रां आमच्या सांगाताक आमच्या सुखांत हांसोन नाचोन वांटो घेतात. पूण आमचेर दूख येता तेन्ना आमच्या सांगाताक आमच्या दुखान वांटो घेवंक कोणूच आसना. आमचे मनशाचे जिवीत म्हणचे त्या दोरयांत उफेतेल्या बोंबाड्या पुरी. तो बोंबाडो त्या उदकांतल्यान उत्पन्न जाता आनी उदकाचेर नाचत खेळत वता आनी आखरेक त्या उदकांतूच सोंपोन वता. त्याच उदका वेल्या बोंबाड्या पोरी आमच्या मनशाचे जिवीत. बरोच व्हडलो डायलॉग. आजुनूय बरो उगडास आसा. तसले व्हडले डायलॉग दिता म्हाका जॉन. लायक जायना तर तुका. लायक जातात खूब लायक जातात कित्याक हे आयकॉन जॉन नेक्स्ट शोक डायलॉग लेस करीत तुजी. करचो ना कित्याक जॉनूय म्हाका खूब एप्रिशिएट करता. बरें एक्टींग करता. ताणें खूब जाणांक सांगलां बरें एक्टर आसा ताकाय चान्स दियात. व्हेरी गुड डिरेक्टर. होय एकदम बरो मनीस तो. तुजी एक ल्हानशी मेसेज आमच्या ऑडियन्सांक. ऑडियन्सांक हांव म्हणूंक सोदतलें तुमीच आमचें मोटिवेशन. तुमी ना जाल्यार आमचे तियात्र दाखोवंक आमकां व्हेरी डिफिकल्ट जाता. कित्याक तुमी आसल्यार ऑडियन्सान बसून स्टेजीचेर रावन आमकां आनिकूय चड उमेद येता आनीक बरें एक्टींग करूंक बरें कांतार करूंक. सो तुमचे लागीं हांव मागतां आमची कोंकणी भास आमचे कोंकणी तियात्र आमचें ट्रेडिशन आसा तें दवरूंक सांबाळून दवरूंक येयात सोगलीं येयात तियात्र पळयात. तुमच्या भुरग्यांकूय हाडात कित्याक तुमी नासतना आमी एक्टर्स आमी कोणाक एक्टींग दाखयतलीं. सो वी वॉन्ट दी ऑडियन्स. एकदम बरी मेसेज. येस आमी ऑडियन्स आसात म्हणून आमी आसात. बाय अलोमा बरें दिसलें आयज तुजे सगळें ही भासाभास भेट केली म्हणून. हांगासर आयलेल्या खातीर तुका चड आनी चड देव बरें करूं. थँक्यू तुका मिना बाय. खूब तेंपान हांव तुका मेवलां. लास्ट हांव तुका फेब्रुवारीन मेवलें. ताचे फाटल्यान मेवंकूच ना. तुवें म्हजो उगडास केलो म्हाका हांगा आपयलें देखून तुका चड आनी चड देव बरें करूं. आनी तुमकां सगल्यांक ही कार्यावळ पळयतल्यांक देव बरें करूं.